PWDच्या विविध विभागांमदी समन्वय नाशिल्ल्यान साखळी नावेले रोडार एके बायलेचो बळी गेलो. वीज खातें केबलिंग करतात, पाशियेस काडात म्हण सांगतात खरें, पूण रस्ते खणून फोंड उक्ते सोडटात तेका जबाबदार कोण? इंजिनियर आनी कंत्राटदाराच्या घाळपणाचेर कारवाय कित्याक जायना? शिस्तीन आनी वेळार कामां सोंपयात अशें मागपाक लोक परत रस्त्यार देंवलो. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटामध्ये कॉर्डिनेशन असपाक जाय अशें सगळे जाण म्हणटात. हांगा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तशेंच PWD रस्तो फोडटात आनी आतां आमी सद्या आहा ते नावेली आनी हो जो रस्तो आहा तो सांखळी वाया नावेली मडगांव तशेंच फोंडा हांगा वता आनी सामको बिजी रोड. काल रातीं हांगा एक एक्सिडेंट जावन एका बायलेक मरण आयलें. जे लोक म्हणटात की हांगासर जे फोडून दवरला तो रस्तो सामको बारीक जाल्लो आसा आनी सगळे कडेन फोडून दवरल्या कारणान हो धोकादायक असो रस्तो जाल्लो आसा. काल रातीचे एक 2 व्हिलर फाटली जी बशिल्ली बायल ती रस्त्यार पडून तिच्या वयल्यान ट्रक गेलो अशें कळटा आनी तिका मरण आयलें. अशे खुबशे इन्सिडंट घडटा. सगळेच कडेन रस्ते गोंयांत फोडलेले आसात आनी खुबश्या लोकांक इंजरी जाता, तशेंच लोकांचे जीव वता. हेजे कॉर्डिनेशन आसा ते लोकांनी डिपार्टमेंटांनी दवरपाक जाय आनी सद्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान रस्तो खणला अशें कळटा आनी तो रस्तो सामको बिजी असल्या कारणान हांगासर खुबशी मोठ्या प्रमाणात येरादारी जाता. आतां फुडें कितें हो रस्तो करतले लोकांनी हांगा आवाज उठयला की हो रस्तो बेगितल्या बेगीन सारको करपाक जाय, नाजाल्यार अशे इन्सिडंट जे आहा ते घडत रावतले. आतां दिसता की जे सगळे कडेन धुळूय जाले हांगासर, खुबशीं घरां आसा, बँक आसा, पूण जे डिपार्टमेंट आहा तेंचें लक्ष आसा काय ना हें कळना. आतां एक्सिडंट जालो राती, ताचेर जे लोकांनी मागणी केल्या की हो रस्तो बेगितल्या बेगीन आसा तसो पूर्ववत करून दिवचो, त्या खातीर हांगासर लोक जमाय जाल्या. इंजिनियरूय आयला अशें कळ्ळां आमकां. म्हणून आतां पळोवया हो रस्तो केन्ना सारको जातलो. काल जो एक इन्सिडंट घडलो, एक्सिडंट जावन ते वायट गोष्ट घडलेली आसा. ही अशें जावचें न्हू असलें अशें दिसता. पूण हे जे हांगासर केबलिंग चालू आसा म्हणजे 11 kV जे पायप लायन व्हरपाक फोडलेले आहा ते तेंच्यांनी ऑलरेडी मदीं अशें फोडलेलें आसा जे बाकीच्या लोकांक त्रास जाय सारके. तेंच्यांनी एक तरी सायड घेवन तरी फोडूंक जाय आसलें, नाजाल्यार जर फोडलें सुद्दां आनी एक जर परमिशन घेवन जर तेंच्यांनी वेवस्थीत केल्लें नासलें जाल्यार तेंच्यांनी जे शिवाजीचो पुतळो जे जंक्शन आहा थंयसर तरी एक 2 पुलीस दवरून सगळें डायवर्जन करपाक जाय आसलें गाडयांचें, नाजाल्यार वयर जे साक्षीबार आसा थंयसरूय तेंच्यांनी तशेंच 2 पुलीस दवरून डायवर्जन करूंक जाय आसलें. जेन्ना हे हांगासर सबंद जेन्ना लायन फोडलेली आसा ते फोडलेले आसतना गाडयो येवप वचप चालू आसल्यो, तरी आसतना गाडयो क्रॉस जाता. आतां जवळ जवळ तेंच्यांनी 8 दीस 10 दीस जाले अशेंच ओपन दवरीत ते. ओपन दवरून तरी आसतना हांवें 2 फावटी तरी तेंच्या कडेन विशय मांडलो की अशें तुमी ओपन दवरूं नाका. जाता तितके जेन्ना हे घालतात केबल घालता तेन्ना आसा तशें पुरा ते, कित्याक बाकीच्या गाडयांक त्रास जावचे ना. आनी ऑलरेडी तुमी गाडी तेवटेनसून सोडटा, पूण तरी आसतना तेवटेनसून बॅरिकेड्स घालीत, पूण थंय रावपाक कोण नासलो. अर्द्यांक हेंका दिसत गाडयांक की आपूण थंयसून गाडी हे काडटलो, बॅरिकेड्स काडटलो आनी वयतलो, पूण थंय सांगपी कोण तरी जाय आसलो. एक तरी पुलीस जाय आसले नाल्यार हेंचे कॉन्ट्रॅक्टराचे मनीस थंय जाय आसले की हांगासून बाबा गाडयो वचो नाका आनी अशें कंडिशन दिवंक जाय आसलें की सोडपाच्योच ना म्हणून. कित्याक ते पद्दतीन हांगा ड्रेन मारलेले तेंच्यांनी. कित्याक ही ड्रेन कितली घातक जाली ती काल कळ्ळी तांकां. पूण हें पुरलें तेंचें पुरतना सुद्दां कशें पुरलें की काम तो बंद करपाक आमकां परमिशन आसा, पूण कशें की सगळ्यांचो एकवट करून घेवन वचपाचें जालें. पूण आमच्या हायर ऑथॉरिटीचे परमिशन तांकां जाल्लें आसतलें, आमकां तेन्ना खबर नासली ती. पूण ह्या हेतूरसून म्हाका तरी अशें दिसता की अशी हलगर्जीपणान तेंच्यांनी काम करचेलें न्हू आसलें. सारकें प्रिकॉशन बरें घेवन तेंच्यांनी करूंक जालें, नाजाल्यार ही कालची आपत्ती तेचेर येवची नासली. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार आनी मुझैफ शेख.